पुरातन काळार मोरलुकेची पिडा वा एपिलेप्सी थोडी ती चंद्राच्या चलनवलनाक लत्ती जाल्ली आसून सैमावरती दिसपा वस्त वा सुपरनॅचरल फिनॉमिनन म्हणून लेखताली खंय. देखून एपिलेप्सिया उतरच सांगता तशें एके दैवीक वा देंवचाराचे सक्तीच्या हाताखाला आसचें म्हणून लोक लेखतालो. हिपोक्रिटस तसल्याच्या पुरातन वैद्यकीय बरपां प्रकार मोरलूक एक सामान्य वा नैसर्गिक पिडा आसून हेर पिडेंच्या की चड पवित्र वा उणी पवित्र म्हणून लेखूंक जायनासली. मातेवाचे सुवार्तेंत ती पिडा देंवचाराचे उपाद्र म्हणून घेतल्या तें कळीत जाता. मोरलुके विशीं वा ती कशी येता आनी ताच्या उगमा विशीं उलोवच्या की सुवार्तेचे काणयेकच वेचें चड सुक्त दिसता. आपणा लागीं विनंती केल्ल्या त्या मनशाच्या पुताक जेजून गुण केलो. शिसांक गुण करूंक जालें ना मनशाक गुमान दिवच्या की चड पाट सोडिनासतना तो जेजू सरशीन आयलो म्हणचें गरजेचें. गुण करच्यांत शिसांचें अशक्तपण भावार्थाच्या उणेपणाक जोडलेलें आपुरबायेची शिकोवन जाता. सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ दोंगराक चलोवंक शकता म्हणच्या जेजूच्या उतरांनी भावार्था उदेशी सासवाच्या कणा आनी दोंगरा मदें तुलन चलता. तरी ही उतरां इतलेंच सांगतात, भावार्थ गरजेचो आनी तातूंत वाडचें गरजेचें. भावार्थांत असाध्य आशिल्लें साध्य करची सकत आसा. भावार्थ दैवीक सकत बळान भायर हाडोवंक शकता. भावार्थ दैवीक सकत महत् कार्यांच्या शक्तिवंत देवाक भेटोवंक करता. भावार्थ मागण्यांत देवाचेर बरवचो चडोवच्यान खंयचेच परिस्थितींत निराशी जायनासतना यकीनपणान देवाचे सक्तीचेर पातयेवन जियोवच्यांत वाडता आनी दिसता. शुभ.